चलो गाइस जाय जालो मागे लास्ट पेपर सो आयज हांव फूल हॅप्पी तेका आयज 4 उठलो हांव कित्याक म्हाका शिकपा आसलेलें मागीर थोडें शिकपा उरलेलें सो न्हिद येताली ती तशी आसलेली तरी हांव बूक घेवन बसलो आनी मागीर स म्हणल्यार स्टडी केली म्हणटना 1 आवर पावर नॅप घेतलें आनी हांव भायर सरलो कॉलेज वचपा खातीर आनी आतां गायज ऑलमोस्ट एग्जाम काबार जायच्यान म्हागेल्यो सो आतां म्हाका फूल टायम दिवपा मेळटलो कॉन्टेंट क्रिएशना आनी बरोबर व्हिडिओ येता मुखार सो तेका लागून तुमी सबस्क्रायब आनी फॉलो करून दवरा सो मागीर हांव पावलो फायनली देवलो आनी चल्ली लागलो कॉलेज वचपा खातीर मागीर पेपर आयज गायज भरपूर बरो येयलोलो सो पेपर बरयलो म्हणटना आमी उदीत आनी लगू येयले मार्केटा कित्याक आयज आमकां कितें तरी काम आसलेलें सो गर्मी असली पडटाली की सांगपाची ना सो एक लिंबू सोडा पिली आनी मागीर स्ट्रॉ जमनी पडलो हांगा पयशे दिले आनी वचपा लागले परत उदीत आपल्या सायडी गेलो आनी हांव मागीर बस वेट करपा लागलो आनी हो बूक घेतलो हांवें जितचें हांव आतां स्क्रिप्टींग करतलो मागीर गायज हांव लागलो चलत घरा वचपाक कित्याक आयज म्हाका व्हरपा येवपाक कोण नासलो आनी मागीर गायज हांगा वाटेर फूल पडली आसलेली तांकां मागीर पांयान माडोवपा लागलो आनी तशी करून मजा मारीत मारीत हांव वयतालो घरा आनी तुमी व्यू पळोवपाक शकता आयचो रस्त्या वयलो कोण ना गायज सुनसान रोड हे मागीर गायज म्हाका हांगच्यानसान मेवलें लिफ्ट कित्याक तुमकां खबर आसा न्हू देव कोणा ना कोणा धाडटाच म्हणून मागीर घरा वचून जेवलो आनी बरी एक न्हीद काडली आनी मागीर च्या बी पिलो आनी ही थोडी काम आसली गायज सोलां हें कितें म्हणटा तुमकां खबर आसतली सो ही सोलां बियो काडपा आसलेल्यो सो तें काम केलें आनी सो ही गायज आतां व्हिडिओ एडिट करपा सो मिलते किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ बाय बाय।